म्हापशान मोठ्या प्रमाणात मुस्लीम पुलीस स्टेशनाचेर येयले हजारो संख्येन म्हणटात आनी असोय आरोप जाता लोकां मदें एक चर्चेक विशय आसा की हे सगळे मुस्लीम जे आसा भाव तांकां खंय तरी म्हापशाच्या आमदार प्रोटेक्शन दितात तेंच्यांनी तांकां हांगा तरी हाडले कितें प्रतिक्रिया आसा प्रोटेक्शन म्हटल्यार सी वी आर ऑल सिटिजन्स ऑफ इंडिया आमी ह्या भारत देशाचे सगळे जाण नागरीक आसात खंयच्याय धर्माचे जावं ना खंयच्याय जातीचे जावं वी ऑल हॅव आवर रायट्स टू voice our opinions or our unhappiness or grievances. म्हाका दिसता खंय ना खंय तेंच्यांनी जो इश्यू जाला थंय तेंच्यांनी वचोंक जाय बट कांय कारणाक ते म्हापशा भितर जाले पण हांव इतलेच विनंती करता प्रत्येक ग्रुपाक ते खंयचे धर्माचे जावं फुडें आनीक दुसरे येवंक शकता नाल्यार जातीचे जावंक शकता हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आमी सगळे भारत देशाचे नागरीक लोक जावन आसा आमी सगळ्यांक आमचे इक्वल रायट्स जावन आसा सगळे आमी त्याच गरजेक आमी काम करूंक सोदता वी आर ऑल वर्किंग फॉर आर डेली ब्रेड सगळ्यां कडेन फॅमिली आसा सगळ्या कडेन कामां आसतात सगळे जर आमी बरे भाशेन एकवटान बरे भाशेन रावले म्हाका दिसता हे होले इश्यूज वयर सरचे ना आनी इतलीं वर्सां आमी आतां म्हाका जाले 35 वर्सां आमी असले मुवमेंट्स अशे पयलीं दिसनासले खंय ना खंय आमी विचार करूंक जाय की बाबा हे कित्याक जावचें न्हू आनी त्या बेसीचेर आमी विचार असले एज्युकेशन करचे पयलीं एक विचार करूंक जाय की आमी बाबा कित्याक लागून करता आनी विशय कितें आहा कितें जाता थंय त्या वेळार लोक पावता आनी तो विशय बलतोच जाता तो मेन विशय जो आहा तो कोणाक खबर आसना सो अल्टिमेटली वी आर इन अ very beautiful state of Goa. We live in peace and harmony in this beautiful state of Goa. हांव विनंती करता प्रत्येक गोंयकारा कडेन की बरे भशेन आमी रावया बरे भशेन आमचे धर्म जे आसा ते आमी प्रॅक्टीस करचे एकामेकांक जशें आमी चवथीक गणपतीक आमी आमच्या हिंदू भावागेर वयता क्रिसमसाक आमी आमच्या क्रिस्तांव भावा कडेन वयता आनी ईदाक आमी आमच्या मुस्लीम भावागेर वयता सो जशें आमी फाटलीं 60 वर्सां आमी करीत आयलेले आसा ते तशेंच दवरचे लेट अस प्रिजर्व द कम्युनल हार्मनी ऑफ गोवा आख्खे भारत देशाचे लोक गोंया भितर येवंक सोदता टू लिव इन गोवा बिकॉज दे वॉन्ट टू लिव इन पीस अँड हार्मनी जर आमी एक अनस्टेबल एनवायरमेंट जर आमी क्रिएट केलें जाल्यार खंय तरी आमकां आमचें इकॉनॉमीक खंय तरी नुकसान जातलें हें म्हजें रिक्वेस्ट आसा हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन लेट अस ऑल लिव इन पीस अँड हार्मनी इन दिस ब्युटिफूल स्टेट सो कोंकणी ग्लोबल फोरम तुमकां मेळपाचें बीन आसा तुजें कितें आहा म्हाजे कडेन आयज मेरेन कोण येवंक ना सो ते आयले उपरांत हांव तेजे बद्दल हांव सांगूं शकता